थंय चल्लो जेजू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकूत कोर. आनी तो घरा पावतोच कुड्डे ताचे सुरशी आयले आनी जेजून ताका म्हणलें, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात? ताणें म्हणलें, ओय सायबा. तेन्ना ताच्या दोळ्याक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें, तुमच्या भावार्था प्रमाणें तुमकां घडोवन दी. आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार हें कोणाकूच गमचें न्हय. पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत ताचें नांव ताणें गाजयलें. त्या कुड्ड्यांक दोळ्यांनी दिसती पडनासलें, पूण भावार्थान तांणी सोत मारलें आनी जें बरेंपण ताणें अनुभवलें तें ताणें वचून परगटलें. वय बाबड्यानो, आमकां सगळे कुडीचे सांदे आसात, पूण तरी पूण जेजूचेर विस्वास ठेवंक आमी फाटीं. म्हणटच भावार्थाचे दोळे आमकां दी म्हूण मागुया. भावार्थाचें काळीज, भावार्थाचें मन आमकां दी म्हूण मागुया. आनी जें जेजून आमचें सगळें बरें केलां तेंय आमी वचून सगल्याक परगटुया, जशें परी त्या कुड्ड्यांनी केलें. जरी तांकां सांगलेलें करी नाकात म्हणून, तरी पूण ते गेले आनी आपल्याक बरो केलो तो जेजू म्हूण तांणी परगटलें. हे बाबड्यानो, जेजून आमचें सगळें जायतें बरें केलां. आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटुया.